गुड मॉर्निंग माय यूट्यूब फॅमिली. कशें हाय सगळीं? सो आम सगळीं आहाय बरीं. आनी काल एक्चुअली मुगे व्लॉग येवं ना, आज येता वचय. आज गायला हांवें हो एक्चुअली व्लॉग संडे आनी मंडे हांवें कंबायन केला. ओके. आनी संडे मुटू व्लॉग हांवें शूट केलो तो थोडे व्हिडिओ वॉल्यूमूय येवं ना. सो मुगे मातशें मूड ऑफ जालें एडिटींग टायमा की अरे बाबा म्हळें आनी कितें उलयलें तेंय म्हाका आयकूंक म्हणजे उगडास ना आतां कितें उलयलो हांव हेंच जालें म्हाका. मागीर थोडेशे क्लिपां आसलोले वॉयस सो ते हांवें एड केलाय हितून. आनी मागीर मंडे म्हळ्यार काल कितें जालें, काल आमी नुवें गेलोलीं मॉर्निंग बाजरां शॉपिंग केलें थोडेशें म्हाका लुकटूल जाय आसलोलीं आनी एक बकेट जाय आसलोली, स्टूल्स जाय आसलोलीं. सो ती हांवें घेयलीं थिंगसून पिकअप केलीं आनी जायते सबस्क्रायबरूय मेळ्ळो म्हाका थिंगा. अशें करून बरें दिसलें गेलो म्हूण. ओके. मातशें लेटू भायर सरलेलीं कित्याक मामा रांदपा बी मातशें टायम जालो म्हूण. आनी मागीर थिंगसान येता म्हळ्यार हांव सारकें टायर्ड. थिंग सामकी ते कापेत बीन बांदताय न्हू गोरमी सामकी, पावस बीन कांय नाहलोलो. मागीर आमी थिंगसान येयलीं आनी हांव सोमतें जेयलें, मेडिसीन घेयली आनी हांव सोमतें गूड नायट. हांव न्हिदोलें. मुगे टायर्डनस न्हू मागीर मुगे पांय बीन दुखपा लागताय चड वगत उबें रावलें, चड वगत भोंवलें बीन जाल्यार. सो तें एक मातशें प्रॉब्लम स्टार्ट जालां पांयांचें, ओडोन येशें जाताय पांये. आनी घाम स्वेट येता खूब सारकी. आनी ब्रिथींगूय मातशें एक पाटी हें जाता, उलयता अशें जाता. सो ब्रिथिंगा म्हटू पयलेंसो आहलो म्हाका सिमटम. हय, ब्रिथिंगा पयलेंसो आहलो म्हाका सिमटम. उलयता अशें करून आवय हांव कितें उलयलें अशें जालें सारकें जाता सारकें. आनी मागीर थिंगसोन न्हिदलोलें. एडिटिंगा लागता म्हळ्यार साव्यो ऑनलायन येयलो. मागीर तेका उलयतालें. मागीर न्हेसपा टायम जालो आनी पावस सारको. मागीर रिक्षा आपयला आनी गेलीं मिसा. सो अशें खबर आमगे जाली. सो हो व्लॉग चोयाय तुमी मंडे तें संडे वोद आनी मंडे वोद. ओके. तेका लागून एक पाटी न्हू हो फोनूय बीन कितें जाता म्हूण म्हाका खबर ना. वॉल्यूम कितें येना म्हूण खबर ना एक व्हिडिओ. मागीर तेशें कोन्न जालें न्हू सामकें बेजार येता. कितें मेहनतू वेस्ट अशी. तूं वगत उलयलें, तूं वगत कितें केलें, एनर्जी वेस्ट कायंड ऑफ सारकी. सो मागीर मेळटा तुमकां हो व्हिडिओ चोयाय. ओके. एंडींग घेता तेदो मेळटा. हाय गायज. सो आतां मेळटा तुमकां नोवेना वचपा न्हेसों येयलोलें रुमा. आनी आमगे न्हू चोय ब्युटिफूल रोज जाला आज. आनी आज मुगे ड्रेसूय बीन रोजाचो एसो. तो दिसती पडटा जाल्यार जावं कोण तुमकां रेड एंड व्हायट. सो हांव न्हेसोता आतां, चेंज कोत्ता. आनी चोय रोज बरो काल कोवळो आसलोलो, आज फुलोला. म्हण संडे न्हू आज घेवन या म्हळें आमी. हाय गायज. सो हांव रेडी जालें. हांवें हो ड्रेस घायला आनी हेअरस्टायल केल्या बरी क्यूट सारकी. चोय खूब दिसती पडटा आसतली बेबी. बो केला. हे हांवें मिशोचे सोन ऑर्डर केलोली. सो हांव भायरूय सोना ते थिंगा आहलोलें आतां मिसा वयता न्हू. सो हेजेरूय ड्रेसाचे मातशें मॅच जाता म्हूण बरें दिसलें. आनी फूल लूक मामा दाखोवपा लायता. हो हांवें ग्लॅझिको शिंवलोलो, ग्लॅझिक गोवा म्हूण. ओके. तेकोडे तेगे इंस्टा पेज हा, तुम फॉलो कराय. तुमकां ड्रेस शिवपा जाय जाल्यार तेका कॉन्टेक्ट कराय. ओके. मॅटर्निटी ड्रेस हांवें तेकोसून शिंवलोलो. चोय हा मामा इंगे आगे लॉज येता चोय ती पर्पल जालो आहा. हाय गायज. आनी हांव रोज जालो आहा. आनी होय बरो रोज जालो. चोय आमगेलो. हांव आतां सायबिणी कट केला आनी मॅचींग आहा रेड. सो चोय मुगे फूल लूक. ओके. होप तुमकां ड्रेस बीन लायक जाला आसता म्हूण. ड्रेस मॅटेरियल हांवें नुवें काडलो तें. सो थंय बॅकग्रावंड घालून हांवें फोटो काडले एक धाडून सावयो धाडून आनी थोडेशे तुमकां व्हिडिओ शूट केलोलो. ओके. फूल लूक दाखोवपा. पॅटर्न
आनी आतांच वयताय. आज रिक्षा आपयला आमी कित्याक संडे म्हण. संडे आज चड लोक आसतलो आनी थिंग मातशें प्रॉब्लम जाता पार्किंगान मागीर ट्रॅफिक भरपूर जाता सारकें. तेका लागून सो आज चड लोकूय जाता न्हू संडे म्हणून. सो आमी रिक्षान वयताय. टोर्नामेंट चलता तेंगे. आनी आज सामकें स्वेटेस जाता चड. आज गरम जाता सामकें. सो माय मेट तुमकां. ओके बाय. हा माय हॅलो म्हणांगे. हॅलो ती च्या बी पिवन रेडी. ती आतां आमी भायर सर म्हणटरी ती हांव वयतली नगे. मागीर वयतली ती सगळीं न्हांवली आज बेगीन. हांव एकटें उरलां न्हांवपाक. माय म्हूण तूं आतां न्हांवतली हांव येवन न्हांवतलें. हय 7:15-20 बीन जाताय घार पावत म्हळ्यार. ना 7:20 दिसान म्हाका. पूण ट्रॅफिक आहा जाल्यार लेट जाता आनी उम्याकूय उब रावताय न्हू सो लेट जाता मातशें. 7 o'clock एश काबार जाता म्हळ्यार मीस. सो माय मेट तुमकां. The next day. सो आमी सगळीं हाय बरीं. आनी आतां हांव ड्रेसअप जालां. हांव मातशें नुवें बाजरां वयताय. आज मांडे न्हू सो थिंग बाजार येता. सो म्हाका थोडीशें मायंक एक लुगोट काडपाक जाय आसलेलें आनी चोया कितें घेत जाल्यार आनी देखून. ओके सो तुमकां हांव मेळटात नुवें. आतां मेळटा तुमकां सकाळ फूट नुवें गेलोली बाजरां जायत सबस्क्रायबर्स मेळ्ळो म्हाका सारकी. सो आतां हांव न्हेसोलां. मामा थिंग आहा हॉलां न्हेसोन. आमी न्हू नॉयना वयताय आनी हाचो पावस स्टार्ट जाला. आतां 5 जालें. सो आनी एक 10 मिनट्सान एश भायर सरतलीं. ओके आयज कांय व्लॉग बीन कांय केलें ना अशें हांवें. मातशें रेस्ट घेयलां कित्याक येवन मागीर थिंगसोन येवन जेयलीं आनी हांव मागीर न्हिदोलें. मातशें टायर्डनस येत जाता रोखडें एश कोन्न खूंय भायर सरलें न्हू तेका लागून. ओके हाय गायज असो व्हिडिओ एंडींग घेता. ओके शाउट आवट्स आहलो म्हगेले 2nd सप्टेंबराची. ओके बर्थडे. सो तेंगे हांव घेता. हॅपी बिलेटेड बर्थडे टू जोकिना. मे गॉड ब्लेस यू. आनी एक आहा म्हाका 7-year-old बेबी बॉय एशो गोज फ्रॉम कुंकोली. सो मे गॉड ब्लेस यू बाबा. आनी 2 जाणांनी म्हाका शाउट आवट दी म्हणलो पूण तें नांव मेन्शन केलें ना. नांव मेन्शन केलें जाल्यार देखून हांवें कमेंटूय चॅक करूं ना. सो इन केस हांवें दिलें ना कित्याक तेणें म्हाका सांगलेलें दिया म्हूण. सो म्हाका तो नांव खबर ना हांवें नोट केलें ना. सो म्हाका प्लीज हे व्हिडियोचेर कमेंट कर. हांव मागीर नेक्स्ट व्हिडियो घेतलें. ओके आनी चोय माय आहा चॅरी आहा तेका मातशें बांदून घायला तेका छोटो आमी. आनी दाडू हो चोय मामा न्हांवता. ओके सो ब्लॉग आतां डावनलोड करून बेगीन लायव्ह कोता. सो होप तुमकां लायक जाला आसतो म्हूण. डू लायक शेअर कमेंट एंड प्लीज डू सब्सक्रायब टू आवर यूट्यूब चॅनल. ओके गायज बाय. लव यू ऑल.